उदक लेगीत जाल्ले रगत आनीक रगत जाल्ले होऊन भावा तुका याद आसा 18 जून. आज 18 जून. मनोहर बाबाची ही कविता आयकतकीर अजूनय आंगार कांटो फुट्टा. ह्या 18 जूनाचें म्हत्व इतलें की गोंयची जी मुक्ती चळवळ आशिल्ली ती ह्या दिसा साकून सुरू जाली. ताका लागून ह्या दिसाक एक खेरीत म्हत्व आसा. आमचे मदीं आसात सुशिलाबाई मेंडीस, ज्यो केपें कॉलेजींतल्यो, केपें शासकीय कॉलेजींतल्यो व्याख्यात्यो, एक सिनियर फॅकल्टी इन हिस्ट्री. सुशिलाबाई, 18 जून हाचें म्हत्व कितें आनी कशें हें आसा? 18 जुनाचें म्हत्व इतलेंच की ह्या दिसाक 1946 डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांक आयलो. निमित्त आशिल्लें की तो एक रेस्ट घेवपाक आयिल्लो. ताजे फ्रेंड दोतोर जुलियांव मेनेझीस ओसोणेचो. ते बर्लिन युनिवर्सिटी एकठांय आशिल्ले फ्रॉम 18 years old. आनी आतां दोतोर मनोहर लोहिया एक सोशलिस्ट लिडर, क्वीट इंडिया मुवमेंटांक एरेस्ट जाल्लो आनीक एप्रिलांक ताची रिलीज जाल्ली. सो जुनाक तो गोंयांक आयलो. 9 जुनाक एक्चुली 10 जुनाक पावलो. आनी मागीर गोंयाचे सगळे जे स्वातंत्र्य सैनीक ते तेंपा वयले, गोवा सेवक संघ, पुरुषोत्तम काकोडकर, लक्ष्मीकांत बेंब्रे, एवाग्रो जॉर्ज, खुबशे ते ओसोण्या येवन ताका मेळ्ळे. गोंयची परिस्थिती ताका एक्सप्लेन केली. आनीक राम मनोहर लोहियाक अंडरस्टँडींग जालें की गोंयांक सिवील लिबर्टीज ना. आनीक एक सादें लग्नाचे आमंत्रणाचे कार्ड सुद्दां सेन्सर बोर्डाक वताले. सो ताची इतलेंच म्हणणें आशिल्लें दॅट वी शूड प्रोटेस्ट फॉर द रायट ऑफ सिवील लिबर्टीज, टू थिंक फ्रीली, स्पीक फ्रीली एंड रायट फ्रीली, not to send the Portuguese out of Goa. That stage would come later. So this was just a demand for civil liberties, which Goans were deprived for more than 434 years. आणि त्या दिसा राम मनोहर लोहियान भाशण केलें. आनी जे गोंयकार पयलीं जे मोने आशिल्ले तांकां एकदम आवाज आयलो. कसो, कित्याक लागून अशें? गोंयांक चळवळ आशिल्ली पूण अंडरग्रावंड आशिल्ली. सालाजार फॅसिस्ट रुलर आशिल्लो आनी त्याचे विरूद्ध कोणूय तोंड उगडपाक शकना आशिल्लो. भिरांत दिसताली. तो आजंत मोंतेर आनी मिरांत लोकांचे घरांनी येवन एकदम भिरांत घालताले बायलांक. आनी स्वातंत्र्य सैनीक गोंयांक रावपाक शकना आशिल्ले. ते बॉम्बे रावताले बाय फोर्स. कित्याक गोंयांक आयल्यार ते प्रिजनाक पडपाक शक्यताय आशिल्ली. सो अशें न्ही की गोंयकारांनी केन्नाय तोंड उगडूं ना. एग्जाम्पलां खूब आसा बिफोर दीस. कुंकोली रिवोल्ट आसा. तोंडूच उगड करूं ना पूण पाद्रींक मारले तेमी टू सेफगार्ड देयर ओन रिलिजियस रायट्स. मागीर राणे रिवोल्ट्स आसा. आनीक पिंटो कॉन्स्पिरसी आसा. माथ्यूस रिवोल्ट आसा. पूण ते सगळे रिवोल्ट जे आशिल्ले ते एक मुद्द्या लागून आशिल्ले. सो इट वॉज नॉट अगेन्स्ट द पोर्चुगीज टू थ्रो द पोर्चुगीज आउट ऑफ गोवा ऑर फॉर सिवील लिबर्टीज. फॉर द फर्स्ट टायम आख्खे गोंय डॉक्टर लोहियाचे सांगाता आशिल्ले की आतां आमी कितें तरी चड तेंप जालो, 400 वर्सां चड जालीं. आतां डॉक्टर लोहियान क्लियर कट सांगिल्लें की पयलीं एक्शन आनी मागीर ऑर्गनायजेशन. हातूंत मदें मातशें मतभेद आशिल्लो की डायरेक्टली आमी एक्शन करुया की पयलीं आमीच ऑर्गनायज करून मागीर एक्शन बरें जातलें. पूण डॉक्टर लोहियान सांगिल्लें की आतां आमी उडी मारपाची टायम जाल्या आनी सिवील लिबर्टीज डिमांड करपाचो टायम ना. सो ही सेड फर्स्ट एक्शन देन ऑर्गनायजेशन. आनी मोर्मागांव जावं माडगांव, पणजे हातूंत हांगा मिटींग आशिल्ल्यो. डायरेक्टली 18 जून जावना मडगांवांक. एक जगनलाल शाह आशिल्लो पणजे, थंय इन्विटेशन आशिल्लें. 16 जून ते थंय गेले. मडगांवांय जाल्ली एक मिटींग. वय मडगांव आशिल्ली. सो डायरेक्टली अशें आसूं ना. ओसोण्या खूब मिटिंग्यो जाल्यो. विद्यार्थी संघा कडेन एक मिटींग जाली. सो ते प्रेपरेटरी ग्रावंड जाल्लो. पोस्ट कार्डां धाडिल्लीं.
सगले लोकांक एट दॅट टायम कित्याक कोंकणींतल्यान ते सेन्सर बोर्ड समजनाशिल्लो कितें बरयलां तें. सो हें सगलें प्रेपरेशन जाल्लें. इट इज नॉट ते आयले 18 जून आनी जालें अशें ना. आख्खें गोंय मडगांवां आशिल्लें. पावसाळो दीस आशिल्लो तो, पूण तरी सुद्दां लोक आयलो मडगांव. जर लोहियान हो मुवमेंट सुरू केलो नाशिल्लो जाल्यार जो ताजे फाटल्यान जो मोमेंटम मेळ्ळो गोवा मुक्ती हाका लागून तो मेळटा आशिल्लो, कितें दिसता तुका? लोहियान एक मोटें काम केलें. तेणें अशी एक थिणगी अशी पेटयली मुवमेंटा खातीर. आनी 46 मुवमेंट जातकूच खुबशे गोंयकार प्रिझनांक बंदखणींक अशे पोर्तुगाला धाडले. टी.बी. कुन्या, लक्ष्मीकांत बेंब्रे, एवाग्रो जॉर्ज, खुबशे दियोनीज रिबेरो, ते सगळे हे मुवमेंटांक बेर्ता मेनेझीस ब्रेगेन्झा, जीवन किर्तनी, बायलो धाकलीं भुरगीं तीं 18-17 वर्सांची प्रभात फेरी घेवन मडगांवां प्रोसेशन घेतलें. आनीक तेन्नाच्यान तो मोमेंटम कॉमेस जालो की आमकां आमची सिवील लिबर्टीज कोणा कडेन मागपा नाका. ती आमचो हक. द रायट, द फॅक्ट दॅट वी हॅव टू टॉक फ्रिली, थिंक फ्रिली एंड रायट फ्रिली. पूण एक मनाक दवरपा जाय की फक्त गोंयकाराचेर अन्याय जावं ना. पुर्तुगालाकूय तसेंच सिट्युएशन आशिल्लें कित्याक सालाजार ते तेंपा वयलो फॅसिस्ट आशिल्लो. सो इट वॉज थंय बी प्रिझनांक पुर्तुगेज लोक आशिल्ले. टी.बी. कुन्याय तो म्हणटालो तेन्ना की आपण आजुबे पेनिश प्रिझनाक, आयलँड प्रिझन ते एंडेमन निकोबारा भाशेन, थंय इट वॉज अ युनिवर्सिटी ऑफ लर्निंग. कित्याक थंय ताका पुर्तुगेजाचे इंटलेक्च्युअल मेळ्ळे. आनी मागीर 46 मुवमेंट जातकूच इतली लोक प्रिझनाक वतकूच मागीर गोंयकार कशे ओगी रावतले. एक फॅमिलींतलो एक मनीस प्रिझना आशिल्लो. लोहिया येतकीर हो सगळो आवाज जो दाबिल्लो आशिल्लो तो एकदम वयर सरलो. खरें, तें मात खरें की दबिल्लो आशिल्लो, आसुना न्ही. म्हाका एक सांगात की गोंयच्या फ्रिडम मुवमेंटाक कॅथलिक्साचे कितलो वांटो आसा? कारण तुमचे ते AVC जो आसा, असोलना, वेली, कुंकोली, हातूंतल्यान दिसता म्हाका जितले जे फ्रिडम फायटर्स भायर सरल्यात तातले 90% तरी कॅथलीक आसतले. कसो आशिल्लो? आतां जेन्ना ते एकठांय हे स्ट्रगलांक आशिल्ले तेन्ना कोण क्रिस्तांवान, कोण हिंदू आनी कोण मुसलमान, कोण बायल दादलो, ते प्रश्नच येवना. पूण आतां जेन्ना तूं एनालायज करता हिस्ट्री तेन्ना म्हाका दिसता एनालिस करता तेन्ना क्रिस्तांव जे फ्रिडम आशिल्ले तेमकां एक डबल फायट आशिल्लो. फक्त पुर्तुगेजा विरुद्ध न्ही, फक्त सालाजारा विरुद्ध न्ही, पूण तेची ओन चर्चा विरुद्ध, जे चर्च आनी स्टेट एक आशिल्लें. कम्युनिटी विरुद्ध ते खुबशे आग्यार, म्हजो बापूय, ते चर्चांक लग्न जावना. गांधी आश्रमां वचून, साबरमती वचून तेमी फादर ऑफ द नेशनाची ब्लेसींग घेतली. आनी आमचे कडेन सुद्दां तेणें तो मौन व्रत दवरतालो एक दीस. तेन्ना माय पेरंट्स रीच आनी गांधीन बरोवन दिली तेजी विशीज टू माय पेरंट्स. मागीर लिबरेशन जातकूच खूब फ्रिडम फायटरांनी ओल्ड गोवा वचून लग्न केलें. तेन्ना फक्त रेजिस्ट्रेशन केल्लें. लांबेड तमाश्करेनसान एक सुपूत अशी घेतिल्लो की लिबरेशन जावप मेरेन आपण लग्नूच जावपा ना. सो ही गॉट मॅरीड आफ्टर द एज ऑफ 50 इन गोवा. सो तशें एक ऑस्ट्रिसिजम अशें आशिल्लें कॅथलिकांक. कित्याक तेमची कम्युनिटी तेमकां कम्युनिस्ट म्हणटा, देवाक मानना म्हणटा. सो ते एक लेबल अशें घेवन जुलियांव मिनेझीस ताचेर एक केस घातिल्ली की तेणें फुरीस मोडल्या म्हणून रात्यां भितर. सो ते अशें कंटिन्यू आशिल्लें. तेणें कितें फुटबॉल क्लब केल्यार सुद्दां ताका सेन्सर बोर्डान अलाव करूं ना. आनी राम मनोहर लोहियान म्हणलां ते दीस की तुमकां
एकठांय जावपाची परमिशन ना. इंडियन नॅशनल काँग्रेस जॉयन जावपा सोड, पूण मिटींग घेवपाचीच हें ना. स्पोर्ट्स क्लब जावं, सोशल क्लब जावं, ताका सुद्दां परमिशन जाय. उलोवपाची परमिशन ना. सो कॅथलीक फ्रिडम फायटराक एक डबल स्ट्रगल आशिल्लो. 18 जुनाक राम मनोहर लोहियान भाशण केलें आनी ताज्या फाटल्यान जे सिवील लिबर्टीज जो मेळपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो मेळ्ळ्यो. कितें कशें कितेंय झगडटा तेन्ना न्ही, जेन्ना एक्टिविस्ट कोणूय एक्टिविस्ट आसा तो तुका सांगतलो की एक ओवरनायट चेंज केन्नाय जायना. ते स्ट्रगल कंटिन्युअसली मोमेंटम आसता. आतां हांवें एक लेख बरयल्लो, एसेज इन गोवन हिस्ट्री म्हणून एक बूक पब्लीश केला झेवियर सेंटर ऑफ हिस्टॉरिकल रिसर्च 34 years बॅक. तेन्ना हांवें तें आफ्टर मात दिला. 18 जून मडगांव जालो, 19, 20, 21, 22 खंय खंय मिटिंग्यो जाल्ल्यो त्यो गोंयांक. खेडेगांवांनी सुद्दां जाल्ल्यो, सिटीजांक सुद्दां जाल्ल्यो. सो वास्को आनीक पणजे आनीक मडगांव, जांबावली, कुंकोळ्ळे, कारमोणा, काणकोण, दिसा फाटल्यान एक दीस एक मिटींग चालूच आशिल्ली. सो तो मोमेंटम कंटिन्युअसली आशिल्लो. आनी अशें न्ही की लोहिया एकूच दीस आयलो आनी एक व्हडलें केलें आनी गेलो. तो ही फॉलोड अप. सो 28 सप्टेंबर तो परत आयलो गोंयांक, कळ्ळें. आनीक एक 4-5 दीस ताका आग्वाद प्रिजनाक दवरलो ऑन 28 सप्टेंबर. मागीर तो ही वॉज नॉट अलाउड टू एंटर गोवा. सो अरावंड द बॉर्डर्स ऑफ गोवा, all the villages, Karwar, Majali, then Kolhapur, all these villages, about 20-30 villages, he had meetings continuously there also. So he entered Goa somewhere near Karwar just to defy, and he went back across the border the third time. And then in Bombay, he had meetings about Goan civil liberties. So it was not that he just lit the fire and ran away. Okay. He was there till my last research shows that he addressed meetings about the Goan issue up to 59 in the Fobris Hall in Bombay, in ILI Hall in Bombay. All the details I have put. So it is that after struggle that awakened the Goans. सुशीलाबाई, हो जो उठाव जाल्लो तो आमचो हांगाच मडगांवां जाल्लो. आज त्या जाग्याचेर लोहिया मैदान म्हण एक हें काय, तुका दिसता की त्या दिसाक जो गोंयाक ताका एक मान दिवपाक जाय आशिल्लो तितलो दिला काय? एज अ हिस्टोरियन तुका कितें दिसता, काय आनीक दिवपाक जाय आशिल्लो स्पेशली त्या जाग्याक? त्या जाग्याक एक्चुली तो लोहिया मैदान म्हणून 1947 बॉम्बे एक मिटींग जाल्ली टू कॉमेमोरेट दीस 1 year. तेन्ना तें नांव दिल्लें की हेन्सफोर्थ वी वील कॉल इट लोहिया मैदान. आतां मान दिवप आतां 77 years जाली हे घडणेक. सो लोहिया खूब कामां केल्या आख्खे इंडियेक, नेपाल जावं, दिल्ली जावं. ही डायड इन 67. फ्रॉम 46 to 67, 61 to 67 वर्सां आशिल्लीं मान दिवपाक. पूण तेन्ना लोहिया कंटिन्यूड हीज फायट इवन अगेन्स्ट नेहरू. He was known as a Gunda parliamentarian. So jenna a person doesn't toe the mainstream line, that person is sometimes not given that much samman and man. But certainly today, government of Goa has upgraded that, built his statue and given some focus. We cannot say that he has been ignored. At least on 18 June, that focus is put on Lohiya's contribution, certainly. So, more could have been given, less could have been. These are secondary and irrelevant matters because his place in history is written in rock. Nobody can erase that. आजच्या हातूंत भितर ह्या 18 जुनाक कितें रिलेवन्स आसा? आजची जर हे पळयलें जाल्यार आजच्या सिच्युएशनाक आजचे 18 June न्हू एक रिमाइंडर फॉर द गोवन्स टुडे that today also they have to think freely, speak freely
and write freely. So this is just the fact that Lohia fought 1946, 77 years back for this right. And we have to introspect today that when something is happening in society, whether we should toe the main line and whether it is Congress or BJP, whichever party, all political parties are not saints across the spectrum, but it is up to us as citizens to repeat what Dr. Lohia did, to speak freely that this is something which is against humanity. This is where you cannot use your, Lohia had the 7-point program. And in those 7 points, he made so many points that there should be no difference between men and women, between the color of your skin. There should be no caste system. We have to implement his Sapta Kranti today. So we have to also be bold to, we are people who are the privileged lot. So if we don't speak out, then who will? ह्यो आशिल्ल्यो सुशिलाबाई मेंडीस. ह्या दिसाचें महत्व कितें आसा, ह्या दिसाक लागून गोंयचें रूप कशें बदललें, गोंयांक गोंयचो आवाज कसो फुडें जाल्लो हें तांणी सांगून दिल्लें आसा. सुशिलाबाई, देव बरें करूं. गोमंतक टीव्ही वयरच्यान तुमकां तुमचें देव बरें करूं. देव बरें करूं. आमचे मदीं आसात योगेश बाब नागवेकार. योगेश बाब हे एक हिस्ट्रीचे लवर, जाणी हिस्ट्री आनी हेरिटेज हाजेर भरपूर काम केल्लें आसा, भरपूर संशोधन केल्लें आसा. तांणी हेरिटेजाचेर कांय फिल्मांय तयार केल्ली आसात. योगेश बाब, येवकार तुमकां गोमंतक टीव्ही वयरच्यान. 18 जून ह्या दिसा कडेन तूं कसो पळयता? 18 जून हो एक ऐतिहासीक दिवस गोंयच्या खातीर. कित्याक जशें सुशिला मॅडमीन सांगलें आसा की ह्या दिसाक गोंयान एक नवी कीट पेटिल्ली आनी किटीचो गोंयकारांनी उजो तयार केलो. सो इट इज अ रेलेवंट. आज गोवा क्रांती दिन बसून जे मनयल्लें गेलें वता तेजो मेन महत्व म्हळ्यार ह्या दिसाच्यान सुरवात जाल्ली. बिकॉज कांय क्षणांनी जशें लोकांचेर सप्रेशन वाडटा, तें पॉलिटिकल सप्रेशन आसूं नाल्यार तें आमी पोर्तुगीज सप्रेशनूय म्हणया, ते कांय क्षणांनी लोक हळू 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 करून एक्सेप्ट करपाक लागतात. आनी त्या टायमाचेर एक खंय तरी एक दैवीक शक्ती म्हणपाक वता येता आमी, नाजाल्यार एक रेवोल्युशनरी मनीस एक जाय पडटा आमकां जाण दिवपाक, बाबा तुमी कोण ते आनी तुमी कोण ते. जे कळटा पयलीं लोकांक, जेन्ना गोंयकारांक कळून येता तेन्ना गोंयकारान इतिहास सांगीत आसा परत परत की गोंयकार हे खरे रेवोल्युशनरी. हांगा खंयचे पक्षाचो अंतर येना, हांगा खंयचो विचाराचो अंतर येना. गोंयकार स्वतात खंयचे जर वायट जर गजाल घडटा थंय ते उबे रावपाक पयलीं तयार आसता. सो हे दिसांतल्यान आमकां एक कळून येता की गोंयकाराच्या भितरलो रेवोल्युशन हो आजुनूय जागृत आसा. आज गरज आसा अशें रेवोल्युशनाची? आज आसा गरज? परत अशें रेवोल्युशन जावपाक जाय अशें दिसता तुका? सिवील डिसओबिडियन्स मुवमेंट जशें मॅडमीन सांगलें, लोकांक उलोवपाक मेळनाशिल्लें, लोकांक आपले विचार मांडपाक मेळनाशिल्लें, लोकांक खंयचें कार्य जर करपाक जाय काय कार्याचें जर परमिशन घेवची पडटाली. आमचीच भुमी, आमचोच कल्चर, आमचेच लोक आनी खंय तरी भायल्यान लोक येतात आनी आमचेर आपलो अत्याचार निर्माण करता. तो सालाजार आसूं नाजाल्यार ते पयलींचे 15वें शतक 17वें शतक खंयचेंय शतक आसूं, इम्प्लिमेंटेशनांनी जे पळय सप्रेशन करताले ते टायमाचे हे पळयलें, सिच्युएशन पळयलें आनी आज सिच्युएशन पळयलें जाल्यार म्हाका तरी दिसता की हे वेगून वेग वर्सान वर्स आमकां हे रेवोल्युशनरी थॉट जो आसा तो मरपाक दिवपाक जायना. आजूय हे गोश्टीची गरज आसा. आज आमी पळयतात ही गजाल. आय एम नॉट बींग पॉलिटिकल हियर, पण काही क्षणांनी कोणी जर आवाज उठता ताका सप्रेस केल्लो गेलो वता. सो वेर आर वी करंटली लिव्हिंग? एक तर सिवील डिसओबिडियन्स मुवमेंटांतल्यान भायर सरले, क्रांती दिन आमी मनयतात, सगळे फंक्शनां करतात, इव्हेंट करतात आनी खंय तरी म्हाका आजुनूय दिसता गोंयकारांचो आवाज दाबिल्लो आसा आनी खंय तरी अशें एक रेवोल्युशन घडपाची गरज आसा. आमचे रेवोल्युशनरी खूब आसात, तांचे आयकून नाजाल्यार तेंचो साथ दिवन खंय तरी गोंयकारांक आजुनूय वयर सरपाक शकतात. पर्यावरण सद्याक चिंता करपा सारकी गोंयाक परिस्थिती आसा. ते आतां जो लढो आसा तसो आतां स्पेशल सारकेंच म्हणपाक म्हादईचेर असो लढो जावप शक्य आसा?
सी पर्यावरण म्हणल्यार पहिली गोष्ट येता आमी वन महोत्सव मनयतात. वन महोत्सवाचेर थोडे वर्सां पयलीं अशी एक परिस्थिती आयली की प्लास्टिकची झाडां घेवन वन महोत्सव मनयताले. सो ट्रेंड जाल्लो आशिल्लो तो. सो आज आमी आमचे धार्मीक दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना वन महोत्सव मनयतात तेन्ना खंयच्या झाडाची आमी पुजा करतात. झाडाक आमी प्रत्येक बायल जी आसता आपल्या घोवाक सात जल्म तोच आपलो जल्माक मेळचें म्हणून पुजा करता. पूण जेन्ना खंयची तरी एक बिल्डर लॉबी येता आनी तीच झाडां जेन्ना मारपाचे हे करता प्रयत्न करता नाल्यार मारतात त्या टायमाचेर खंय तरी म्हाका दिसता थोडेच लोक उबे जातात आनी वन महोत्सवाचे ओवरऑल जे हे आसा अस्तित्व जे आसा ते कॉलॅप्स जाता. सो म्हाका दिसता खंय तरी म्हादयाची जे पसून प्रश्न जो आसा कर्नाटका हॅज ऑलवेज बीन नोटोरियस वेन इट कम्स टू रिवर इश्यूज. आमी पयलींची तेंचे इतिहास पळयल्लो आसा. सो होय बी इतिहास वेगळो न्ही. पक्ष खंयचोय आसूं म्हादय ही गोंयकाराचो हक्क आसा. आनी जशें हांवें पयलीं बी एकदां म्हटलेलें जर आमचें बॅकबोन जें आज आसा तें टुरिजम आसा. मायनींग इज नॉट अ बॅकबोन टुडे, इट्स अ टुरिजम इज अ बॅकबोन. फाल्यां जर उदकाचो प्रश्न जर आयलो लोकांचो जीवन आनी मरणाचो जर प्रश्न आयलो जाल्यार लोक येतले कित्याक हांगा. आनी आमचे जर नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा जे आमी समज जे पळय बाटिल्ले आसात पळय न्ही खंय तरी आमी एकजूट जावपाक जाय आनी लोकांनी उठाव काडपाक जाय. पॉलिटिकल सप्रेशन कॅनॉट बी एन आन्सर फॉर अ फ्युचर जनरेशन. सो अजुनूय सप्रेशन आसा. 100% आसा. जातलो दिसता तुका आनी 18 जून जातलो ह्या विशयाचेर? 18 जुनाची अशी कीट परत परत जायत आसा. पूण म्हाका दिसता तेजो खंय तरी उजो जावपाची गरज आसा. युवा पिढीन मुखार येवपाक जाय. काही क्षणांनी सोशल मिडिया पुरतेच हे रावपाक जायना. यू शुड नॉट बी कंप्लिटली सबज्युकेटेड ओनली टुवर्ड्स अ सोशल मिडिया. खंय तरी भायर सरपाक जाय युवा पिढीन आनी खंय तरी हे रेव्होल्युशन घडोवपाक जाय. म्हादयूच न्ही साळ नदी पसून जी आसा आज अवस्था कितें करून दवरल्या. लायफ लायन ऑफ साऊथ साश्टी आमची आज अवस्था कितें जाल्या. इट इज बेसिकली अ टॉयलेट हाऊस प्रॅक्टिकली. सगळे सिवेज लायन्स थंय सोडिल्ले गेल्ले वतात. आनी जेन्ना अवेरनस पसून करपाक जर लोक आसा रिसर्च केल्ले लोक जे आसात जेन्ना तेय बी आपले डिमांड्स जेन्ना सरकारा कडेन मांडटात सरकारान ते घेवपाक जाय. आपलो इगो सायडीक दवरून काही समज मनीस शिकिल्ले आसा तेंचे कडेन बरें घेतलें म्हणून तूं कमी जायना. सो साल रिवर ऑल्सो कॅन बी रिवोक्ड. म्हादय इज बिलोंग्स टू आवर्स. तुवें एक उदोळ एक चिंता शी उक्तायली की युवकांनी फुडें येवपाक जाय म्हणून. युवक येनाच फुडें कितें? म्हाका तरी दिसता जेन्नाय पयर म्हादयाचें व्हडलें आंदोलन जालें म्हाका तरी दिसता युवा आशिल्ले पूण त्या संख्येन नाशिल्ले ज्या संख्येन आसपाक जाय त्या संख्येन. आतां त्या संदर्भांत साखळेच आमी जर म्हणया साखळी मिटींग जाली. साखळी कितले लोक आयले साखळेचे. सो ते येवपाक जाय आशिल्ले. तुमची नदी तुमचो गांव तुमीच जर मुखार सरनात आनी हो कितें पॉलिटिकल रेव्होल्युशन नाशिल्लें तें आमचे गोंयच्या खातीर गोंयची नदी जी आसा ताका खातीर आशिल्लें. सो उबे रावपाक जाय आशिल्लें. सो आजुनूय म्हाका दिसता युवा पिढी फाटीं रावता तेणी फाटीं रावपाक जायना. खंयचेय स्तराचेर जर कलेच्या स्तराचेर जर आनी खंयच्या स्तराचेर आतां टीबी कोना धरया वेंडल रॉड्रीक धरया हे व्हडले व्हडले महान कलाकार जाले आमचे. इंटरनॅशनल लेवलीचेर ते हात लावन आयिल्ले आसात. काही क्षणांनी आमचे युवा पिढीन विदाउट द हेल्प ऑफ लोकल पॉलिटिकल सपोर्ट दे हॅव टू रीच आउट देर. आज अशी परिस्थिती जाल्या तर पॉलिटिशियन जर आसा ताका आर्ट कळना ताका नाचपाक कळना पूण तेजें रेकग्निशन दिवपाक ते युवा कलाकाराक तेजें रेकग्निशन जाय पडटा पॉलिटिशियनाचें विच इज वी आर गोईंग इन अ रॉंग सायड. आय थिंक गोवन्स हॅव इंटरनॅशनली बीन फेमस आनी आमकां आजुनूय हें आसा वी कॅन गो बियॉन्ड. 18 जून एक जालो. एका 18 जुनान गोंयची राजकीय क्रांती फुडें हाडली. राजकीय मुक्ती खातीर जे कीट पेटयिल्ली ती जाल्या. योगेश बाब म्हणटा की आनी एकूय आतां 18 जून जावपाक जाय जो पर्यावरण गोंयचे सामाजीक प्रश्न गोंयची परिस्थिती ही सुदारपा खातीर आनी क्रांती जावपा जाय. योगेश बाब तुमी हांगा आयले आमकां गोमंतक TV वतीन तुमचे हांव उपकार मानता. आनीक एक आशा धरया की हो 18 जून असोच फुडें वचत रावतलो. ही क्रांती अशीच फुडें येतली. कोण तरी लोहया येतलो आनी आज जे स्थिती आसा ती वयर काडपा खातीर प्रयत्न करतलो अशी आमी आशा करुया. पळयत रावत गोमंतक TV.